आशिबा कॉल येयलो तुमचो कॉल येयल्लो हो मिरर पळय हांगासर हो हांगासर मिरर हो तुटलेलो आसा हांगासर आनी खूब दीस जाले हे जंक्शन पळयताले तुमी हांगासरल्यान गाडयो येता हांगासरल्यान ऑपोजीट गाडयो येता आनी हांगासर म्हणून हो खंय तरी कन्वर्जन मिरर लायिल्लो आसा आनी ह्या मिरराक खंय तरी लोकांक ह्या मिरराची गरज पडटली कित्याक हो जो एरिया आसा हो एक्सिडेंटल झोन एरिया आसा आनी हांगासर एक्सिडेंट जावपाची संभावना आसा सो हांगासरले आमदाराक जे आमचे सेंटाक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आमदार आसा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता तांणी ट्रॅफिकेक सांगून जावं पंचायतीक जी लोकल पंचायत आसा मेर्शेची तिका सांगून आनी जे प्रशासन जे हेका जिम्मेदार आसा आयज हो खंय तरी मिरर डॅमेज जावन हांगा मरण पडलेलो आहा हो मिरर तेंच्यांनी घालचे लोकांक हेची सुविधा करून हो मिरर पळयात हांगासर हो सगळो फुटोन सगळो मोडोन सकून हांगासर पडलेलो आहा पिलर हांगा पिलराचेर एक्चुली हो मिरर आसपाक जाय ज्या कारणान ह्या सायडीच्यो गाडयो त्या सायडीच्यो गाडयो आनी ऑपोजीट सायडीच्यो गाडयो म्हणजे 4 डायरेक्शनां आसा 4य डायरेक्शनाचे हांगासर ह्या मिरराचेर विजन दिसपाची गरज आहा आनी जर कितें तरी थंयच्यान गाडी येता जाल्यार हांगासरल्यान गाडयो स्टॉप जावन ह्या मिररा थ्रू तांकां हेल्प पडटा खंयच्यान खंय गाडयो येता आनी एक्सिडेंट ना जावचे म्हणून हो मिरर हांगा बसयता हांव प्रशासनाचेर रिक्वेस्ट करता तशेंच असल्या बारीक बारीक गजालींचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आहा कित्याक हेजेर जर लक्ष दिना जाल्यार फाल्यां एक्सिडेंट जावंक शकता कोणाक एक भुरग्याक एक आवय बापूय नांव जावंक शकता बापायक भुरगीं नांव जावंक शकता असल्या परिस्थितीन हो मिरराची घालपाची आयज रस्त्यांचेर गरज आहा तुमचे मना कितें स्कॉलाची बशी बीन वयता अशें कितें हिंगांच्यान स्कुलांच्यो बसी लोक कामाचे वयता लोक हांगासर सकाळचे मॉर्निंग कामाक वयता सो त्या टायमाचेर रश जाता आनी सगळ्याच जाणांक आपले बेगीन कामार पावपाक जाय म्हणून गर्दी जालेली आसता आनी त्या कारणान हे विजन ह्या मिरराचेर दिसोन ते आपले टायम एडजस्ट केल्ल्या प्रमाणे हो मिरर हांगासर घालून घेवपाची गरज आहा आयज थँक्यू.